देवाचें उतर ह्या नियाळ म्हालांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप लेवी शास्त्रांतलें आनी मातेव हाच्या पुस्तकांतलें शुभ वर्तमान. खरेंच हांव तुमकां सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. आमच्या जिविताचो हेतू म्हळ्यार देवान दिल्लो रस्तो चलून ताचे नेम कायदे पाळून सास्तीक आनी पवित्र देवा राज्यांत पावूंक. थंय तान आमी आयल्या म्हूण आमचो भावार्थ आमकां सांगता आनी थंय आमी परत पावूंक आमच्या रचणार बापाची खुशी आनी येवजण. बापा वांगडा सासणाक जियोवंक ही एक सैमीकूच आवड आनी इच्छा सासणीक देवानूच आमच्या काळजांत घातल्या. ताकाच लागून आमी रोचतांव, घडटांव आनी बांदतांव तें भुरग्यान सबार वर्सां तोपचें आनी उरचें असलें आमचें मन, आमचें उमेद. लेवी शास्त्राच्या आयच्या वाचपान आमकां सुचयता, पवित्र जायात कारण हांव सर्वेश्वर तुमचो देव पवित्र. आनी तेंच देवा उतर प्रमाणीक जावची वाट आमकां शिकयता. सासणीक थारोवन जोडचो रस्तो म्हळ्यार प्रिती मोगान जियेल्ल्या जिविताची चाल म्हूण आयची दोनूय वाचपां आमकां सांगतात. बायबोन मदर तेरेसा म्हणटाली, आमच्या समाजाक मोगाची तान आनी भूक लागल्या. जिविताच्या शेवटाक आप आपल्या जिविताची मोलावणी कशी जातली तें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां. सासणीक जिविताक पवयतलें जिवीत म्हळ्यार दर दिसा आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक बरें करप. बरें करूंक येवजिल्यारूच पुरो ना, आमचें चिंतप, आमच्यो करण्यो हांचे वरवीं समाजांत घरच्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें दिसून येवची गरज. बरें करचे थराव आमचे मदें जियेतल्यांक फायदो हाडटले जावची गरज. आमच्या करण्या वरवीं तांच्या दिसपट्ट्या जिवितांत लाभ आनी बरेपणां येवची गरज. बऱ्या करण्यांनी गुंतलेलें जिवीत मात जातलें एक पुरावो आनी साक्षी आमच्या बऱ्या जिविताची, एक चावी सासणाच्या जिविताची. हो देवान दिल्लो प्राचीत काळ असल्या उदार दयाळ मन आपणावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. पवित्र बापा, तुजे भाशेन पवित्र जावंक तुज्या सासणीक राज्यांत आमी पावूंक तुजी येवजण. दर दिसा मोग विस्तारूंक केल्ल्यो आमच्यो आमचो नित्यो आनी करण्यो सगळ्यांच्या फायद्याच्यो आनी तुजो मोग ह्या संवसारांत आजीर करतल्यो जावं. आमच्या प्रयत्नांचेर तुजो आशिर्वाद घालून आमी मागता बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळलें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.